हरे कृष्ण प्रभू. तर आम्ही सुरू करूया. तरी काल मेरेन आमी पळयलेले की चैतन्य महाप्रभू कसो गाया वयता तेचे खास करून बापाचें श्राद्ध करपा खातीर, आनी थंय तो ईश्वरपुरी जसो गुरू आसता तेचे कडेन मेळटा आनी ताका ईश्वरपुरी दिक्षा आसा ते दिता. आनी हो गाया जेन्ना चैतन्य महाप्रभू वयता तो स्थान आहा जेन्ना खरो तेचे गुरूच्या आदेशानुसार ताका कृष्ण प्रचार करपा खातीर प्रेरणा दिल्ली. गुरून सांगलें ताका कृष्णाचा हरिनामाचे प्रचार करपाक जाय. आनी त्या जाग्याचेर खुबशी लिला जाल्ली. खास करून एक संवाद हांव काल विसरलो सांगपाक, म्हणजे गुरू सर्या ईश्वरपुरी तो म्हणटा आपूण आपले भाग्य पयलें म्हणजे तुका दिक्षा दिवप इतलेंच न्हू, आपले म्हणटा हांगासर सगळे भोंवपाचे सगळे तीर्थस्थानां वचपाचें सफल जालें. कित्याक आपूण तुमकां मेळ्ळो म्हणून. कित्याक ईश्वरपुरीक सारकें खबर आसलेलें की चैतन्य महाप्रभू आहा तो स्वता भगवंत म्हणून. तर आयज आमी फुडें या. अशें म्हणटा की गयासून चैतन्य महाप्रभू परत येता आनी जशें ताका आपल्याच्या गुरून आदेश केल्लो की संकीर्तन करपाक जाय, तर तो घरा येवन सगळें संकीर्तन करताले. आनी सुरवातीक जे संकीर्तन आसले गांवांनी वाड्यांचेर अशे रस्त्यांचेर करिनासले. थंय चैतन्य महाप्रभूच्या कुशीक घराच्या कुशीक एक महान भक्त आसले, तेचें नांव आसलें श्रीवास पंडीत म्हणून. तर तेंच्या घरा ते संकीर्तन करताले आनी ते बीन कशें करताले लिपोवन, म्हणजे रातचें संकीर्तन आसतालें आनी सगळीं दारां बंद करताले ते. आनी फक्त खास जे शुद्ध भक्त आसा तेंचे हृदय पवित्र जाल्लेले आहा तेंकांच भितर अलाव करताले. कोणाकूय भितर घेयनासले. बेश्टे कोण ब्राह्मण आहा जाल्यार कोणूय बेश्टे साद्या लोकांक घेयनासले भितर. फक्त चैतन्य महाप्रभू खास पार्षद रातभर संकीर्तन करताले. आनी लोक संकीर्तन आयकून अशें म्हणटाले की तुमी येद्या व्हडल्यान देवाचें नांव कित्याक घेता, जो महाविष्णू आहा न्हिदला तो उठ्ठलो म्हणटा. तुमी संकीर्तन येद्या व्हडल्यान घेतले जाल्यार तो काजी आसा मुगल जे आसा ते सैन्य येतले आनी ते तुमकां मारतले म्हणटा सगळे गांवांक मारून उडयतले. म्हणजे श्रीवास पंडिताच्या घरा रातचे संकीर्तन चालूच आसतालें. एक सेकंड. तर ताचे संकीर्तन लिलेन खूब लिला आसा. आतां हांव एक दोन लिला सांगता. अशें म्हणटा जेन्ना चुकोन एक दीस श्रीवास ठाकुराची जी आसली सासूमाय थंय लिपोवन चैतन्य महाप्रभू आनी बाकीचे भक्त नाचता ते पळयताली. तर चैतन्य महाप्रभूक कळटा, सोमतेच कळटा की तो विचारता हांगा कोण असो व्यक्ती आसा जो हांगा आसपाक जायना काय म्हणून विचारता. सगळे भक्त भियाता कित्याक चैतन्य महाप्रभू जेन्ना विचारतालो गंभीर विचारता हांगा कोण असो व्यक्ती आसा काय म्हणटा जो हांगासर आसपाक जायना तो सांग म्हणटा. सगळे भक्त आसा सोदता कोण आसा काय पळयता, येडीक तेडीक पळयता, कोण दिसना हांकां. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू परत कीर्तन सुरू करता, नाचपाक लागता. थोड्या वेळान परत म्हणटा ना आपणाक भितरल्यान कितें दिसता हांगा कोण तरी असो व्यक्ती आसा तो हांगा आसपाक जायना, कोण तो सांगा म्हणटा. आनी सगळे भक्त सोदूंक लागता. तर पळयता तर एक मडक्या भितर लिपलेली आसता तेची सासूमाय. तर चैतन्य महाप्रभू सांगता हिका भायर काडा म्हणून. श्रीवास ठाकूर कोणाक सांगून तिच्या केंसाक धरून ओडून भायर व्हरून उडयता मागीर तिका. आतां कोण म्हणून शकता अशें कित्याक केलें म्हणजे संकीर्तना अनुभव करपाचो, संकीर्तना भाग घेवपाचें भाग्य तितून शुद्ध आसचें पडटालें. कोणूय ताका संकीर्तन करपाक अलाव करिनासले. आतां आमच्या हरे कृष्णा टेम्पलान नाल्यार आमच्या प्रोग्रामांक कोण येता आमी केंस धरून ओडून भायर काडिना हांकां. कोणूय किर्तनाक येता. शिला प्रभुपादाची आचार्यांची कृपा आसा की हरिनाम आतां कोणूय आयकूं शकता. पयलीं तशें नासलें, फक्त खास शुद्ध भक्त तशें तेंकांच अलाव आशिल्ले. तशी दिव्य लिला आतां. आनी श्रीवास ठाकूर दाखोवंक सोदतालो की कोणूय आसूं ती आपली सासूमाय सरी आसूं, म्हणल्यार जे मेरेन आमचें हृदय शुद्ध ना ते मेरेन तुमी चैतन्य महाप्रभूचे संकीर्तनाक भाग घेवंक शकना. म्हटल्यार फुडें तेंच्यांनी जी कृपा मागीर थोड्या वेळार ती कृपा सगळ्याक वाटपाक लागता भायर जेन्ना तो एपिसोडाच्या फुडें येतलो केन्ना ते वाटपाक लागता. तर अशें तेंचें संकीर्तन चालू आसलें आनी मदीं मदीं ते गांवांनी केन्ना केन्ना वचून बारीक कीर्तन करताले, म्हणल्यार व्हडल्या प्रमाणान नासलें. तर एक लिला अशी जाता तेका चांद काजी लिला म्हणटा. ते लिलेनसून जे संकीर्तन आसलें ते व्हडल्या प्रमाणान भायर करपाक लागले. तर एक दीस कितें जाता की भक्त मृदंग घेवन कीर्तन करताले, रस्त्यार वयल्यान कीर्तन करताले. तर तेंच्या गांवांत काजी आशिल्लो. काजी म्हणजे आमचे अशे जमीदार नाल्यार आमचे दर कोण गांवांतले मुखेली आसता. तर काजी ते एक पदवी आशिल्ली. तर मुगल जे आसले तेंच्यांनी काजी म्हणून तांकां नियुक्त केल्लो की गांवांची सगळी देखरेख करपाचें म्हणून. तर काजी मुसलमान आसताले चडशे केन्ना केन्ना, आनी केन्ना केन्ना हिंदू आसूं शकताले. तर हो मुसलमान आशिल्लो. तेणी पयलें की कीर्तन चालू आहा तो म्हणल्यार देवाचें नांव तुमी भायर घेवन कीर्तन कित्याक करता. आनी ते मृदंग आसले ते मृदंग तेणी फोडून उडयले. आनी हो समाचार चैतन्य महाप्रभूक कळ्ळो की आमचे कीर्तनवाल्यांक कोणी मारला, म्हणजे काजी तांकां आडयला इतलेंच न्हू मृदंग बी तेंच्यांनी फोडून उडयला म्हणून. चैतन्य महाप्रभू जेन्ना कळ्ळें की काजीन अशें केलां, चैतन्य महाप्रभू सारको शिवा सारको गर्जना करपाक लागलो. तेची इतली हिंमत कशी जाली काय म्हणल्यार सोमते तेणी सगळे भक्तांक सांगलें
की आयज सांजचे तुम्ही सगळी मशाला घेवन तयार राहा म्हणून. आनी जेन्ना चैतन्य महाप्रभू आदेश दिलो निमाय पंडितान सगळे गांवांतले जाणटे बायलां भुरगीं जे लोक असले मशाला तयार करपाक लागले. पयलींच्या टायमार अशें ना की मोबायलाची लायट ऑन करून भोंवतले नाल्यार टॉर्च घेवन भोंवतले, तेन्ना मशाल आसताले आनी मशाला तयार करप दाणे हाडले सगळ्यांनी कपडो बांदून तेका तेलान बुडोवन सगळी मशाला तयार केली. आनी सांज जेन्ना जाली सांजची अशें चैतन्य महाप्रभू सगळें एकाच वेळाचेर सगळ्यांक जळोवपाक सांगली. तर काळोख जाल्लो म्हटल्यार सगळ्यांची मशाला आख्ख्या गांवांतली जेन्ना एकाच वेळा जळ्ळी तर अशें दिसलें की सूर्य उगवला म्हणून, परती सकाळ जाला अशें दिसलें. इतली मशाला आसली आनी हजारांनी लाखांनी. आनी हांगर खास करून वृंदावनदास ठाकूर एक सांगता, तर तुमकां हे आयकल्या उपरांत विश्वास ना नाल्यार हे पयस राव म्हणटा, कित्याक विश्वास ठेवपाक जाय की चैतन्य महाप्रभूचे लिलेन व्हडले व्हडले देवी देवता सरी भाग घेवपाक येताले. हांगर हजार आनी लाखांनी म्हणून ना करोडांनी लोक थंय तयार जाता. खंयचे लोक गेले कोणाकूच कळना, कितें नवदीप गांव धाकटो आसता म्हणून करोडांनी लोक मशाल घेवन थंय तयार जाता. देवी देवता सरी भाग घेता थंयसर. आनी सगळे जाण किर्तन करीत चान काजीच्या घरा कडेन वचपाक लागता. आनी कोण तरी चान काजीक वचून सांगता थंयसर किर्तन येता आनी निमाय पंडीत तेच्या फुडें आसा. निमाय पंडीत सगळे किर्तन करपाक कोण किर्तन करतलो कोण नाचतलो पयलींच नियुक्त केल्ले. तेणी सांगलें की सगळ्यांक फुडें आसतलो अद्वैताचार्य, तूं नाच म्हटलें न्ही, तूं नाचत फुडें वच. मागीर ते फाटल्यान गावपी ते कोण गातलो ते सगळे तयार केल्ले. अशें खूब किर्तन पार्टी आशिल्ले, कोण किर्तन करतलो कोण नाचतलो कोण मृदंग वाजयतलो कोण करताल वाजयतलो सगळे तयार केल्ले. आनी बाकीचे लोक सगळे मशालाक घेवन, तर मशाला घेवन पयलीं किर्तन करताले. मदींच लोक म्हणपाक लागले काजीक मारून उडया म्हणून, माजून उडय किल्ल काजी म्हणू लागले. तर अशे दिव्य आनी आवाज काजीच्या घरा मेरेन पावतालो. आनी जेन्ना तेणी आयकून येयले कळ्ळो की कसलो तरी आवाज येता, काजीन आपल्या थोड्या सैनिकाक धाडले की वचून पळय बाबा थंय कितें चल्लां काय म्हणून. सैनीक वयता आनी पळोवन येता आनी सांगता थंय निमाय येता म्हणून सांगता. आनी करोडांनी लोक आसा म्हणटा ताच्या फाटल्यान आनी सगळे मशाल घेवन आसा. आनी इतलेंच न्हू, ते मदीं व्हडल्यान आड्ड्यो मारता की काजीक मार म्हणून. तर तूं पळय म्हणटा. तर जेन्ना काजीन आयकले की निमाय पंडीत इतले लाखा करोडांनी लोक घेवन येता तो भियालो. जरी जमीनदार आशिल्लो पूण ताका भंय दिसलो की इतले लोक म्हाजे कडेन कित्याक तरी येता काय म्हणून. आनी लोक म्हणटा कितें किल्ल काजी म्हणून, मार ताका म्हणून. आनी ताका खबर आसलें की आपलीन कालूच तेंची मृदंगां तोडला, तेंची संकिर्तन आयकलें हे. तर हांगर श्रील प्रभुपाद म्हणटा फर्स्ट नॉन व्हायलंट मुवमेंट आमी म्हणटा इंडियेन गांधीजीन केला सुरू, पूण चैतन्य महाप्रभून सगळ्या पयलीं सुरू केल्लें नॉन व्हायलंट. तेंच्यांनी तांकां मारपाक येवंक ना, ते फक्त किर्तन केल्लें. किर्तन करून आनी व्हडले ते म्हणटाले मारया म्हणून खरें मारूंक ना हेका. तर काजी भियालो सारको. आनी जेन्ना तेच्या घरा भायर पावले काजी घरान लिपोवन रावलो. तर निमाय चैतन्य महाप्रभू जेन्ना येयलो घरा कडेन तेणी सांगलें जेन्ना तुमच्या घरान कोण अतिथी येता गेस्ट येता तर लिपोवन रावपाक जायना, भायर यो म्हणून सांगलें. तर काजीक आफय म्हणून. काजी भियाल्लो तो म्हणटा ना आपूण भायर येना, कित्याक आपणाक लोक मारूं शकता. कित्याक इतले जेन्ना करोडांनी लोक आसता कोणाचे फिरले आनी कोणी गुणो मारलो कोणी मारले कांय सांगूं शकना. तो म्हणटा ना यो म्हणटा. तर काजी लिपत भायर येता आनी पयलींच सांगता आयक म्हाजें म्हणटा म्हाजे कडेन चूक जालें. म्हटल्यार दुसरें कितें आहा, तुजो जो आजो आसलो तो म्हाजो फ्रेंड आसा, त्या नात्यान तूं म्हाजो भाचोच खो जाता, तूं म्हाजो नातू कसो आसा, तुज्यान म्हाजो संबंद आसा, तूं म्हाका काय करूं नाका म्हणटा. आनी निमाय पंडीत आनी काजी भितर खूब उलोवप जाता. ते विचारता की अशें कित्याक केलें तूं. आनी खास करून ते धर्माचे सगळे चर्चा करता की कशें देवाचे खास करून जी गाय आसा ती आवय आसा म्हणटा, आमचो जो पाडो आसा तो म्हणटा आमचो बापूय, तेजे कडेन तुमी दूध घेता तेच गायच्या भुरग्यांक तेच गायक तुमी मारता अशें. आनी काजी म्हणपाक लागलो हय तें सारकें आमी मानता. हितून मुस्लीम धर्मान सरिया अशे 2 भाग आसा. एक भाग जे देवाचे सारके आदेशा अनुसार पालन करता आनी ते मानता की गायक बी मारपाक जायना. म्हणटा दुसरो भाग आसा ते म्हणटात की जशे तुमी म्हणटा यज्ञ करतात आमच्या हिंदू धर्मान सरी, आनी यज्ञान केन्ना केन्ना गायची सरी आहुती दिता, केन्ना केन्ना घोड्याची आहुती दिता. तर तांकां खबर नासलें म्हणल्यार जी आहुती दिता गाय सरिया गोमेध यज्ञ आसता नाल्यार अश्वमेध यज्ञ आसता, ती गाय मेल्या उपरांत तिका जिती करता तें तांकां खबर नासलें. आनी तो घोडो मारता ताका सरिया जीवन प्राप्त जाता दुसरें आनी ताका मनशाचें जीवन दिता. तर तेची उन्नती करता हेची, तेंची सॅक्रिफायस करप नाल्यार यज्ञ करप म्हणजे तेंची प्रगती जाता. तर ते तांकां खबर नासलें. तशी व्हडली चर्चा जाता आनी मागीर उलोवप जाता. आनी काजी म्हणटा आयक म्हणटा म्हाका तुका कितें सांगपाक जाय म्हणटा की जेन्ना आपणें काल मृदंग तोडले म्हणटा 2 प्रसंग जाले. एक म्हाका अनुभवलो आनी दुसरें म्हाज्या सैनिकांक सरी अनुभवलो, ते तुका हांव सांगूंक सोदता म्हणटा. मातशें भितर या म्हणटा.
तर भितर या जेन्ना म्हणटा चैतन्य महाप्रभू म्हणटा हे सगळे फाटल्यान आहा ते म्हाजे पार्षद म्हणटा म्हाजे भक्त तेंच्या फुड्यानूच सांग म्हणटा कांय प्रॉब्लेम ना. आनी तो सांगता आयक म्हणटा जेन्ना आपणें काल मृदंग तोडले तर राती आपूण न्हिदलेलो आरामात न्हिदलेलो तर न्हिदल्या थंयसर कोण तरी म्हाका छवी दिसपाक लागली अशी काळोख काळोख दिसपाक लागलो आनी आपूण भियालो मातसो. तर पयलो की म्हाज्या छातयेचेर कोण तरी बसला की अर्दो मनीस आसा तो आनी अर्दो शिव आसा आनी तो आसलो नरसिंह भगवान. आनी तेणी म्हटलें तुजी हिम्मत कशी जाली की आपल्या भक्तांक त्रास करपाचे आनी मृदंग वगैरे तोडपाची आनी तेजे छातयेचेर हात धरले आनी म्हणपाक लागलो तुका आतां फाडून उडोवंक काय म्हणून. आनी तो म्हणलो ना ना म्हाजी चूक जाली आपणाक माफ कर आपूण आनी केन्ना तुज्या भक्ताक हात लावचो ना म्हणून तशें. आनी तेन्ना तेणी अशें म्हटलें तेणी हात काडले आपले द्राक्ष आसले त्यो काडल्यो आनी तो अदृश्य जालो. आनी काजीन आपले जे कपडे आसले वयले उपळण ते काडले आनी दाखयले की म्हाजे छातयेचेर पळय अजून सरी ते निशान आसा. तर नरसिंह देवाचे तेजे छातयेचेर निशान आसलेले आनी काजीन ते चैतन्य महाप्रभून बाकी सगळे पार्षद आहा तांकां दाखयले. इतलेंच न्हू म्हणूंक लागले तुमी आतां येताले आपणे म्हाजे सैनिकांक धाडले म्हणटा पळोवपा खातीर कोण येता ते पळय म्हणून आनी कितें चल्लां ते. तर सैनीक जेन्ना कीर्तन चालू आसलें जेन्ना ते पळोवपाक गेले कोण तर तेंचे ते आडोवंक सोदताले पयलीं पूण करोड सरी इतले लोक आसले हांकां. जेन्ना ते आडोवपाक गेले तेंची दाढी जी आसली ती जळ्ळी अशें झगडाणे येयले उजो येयलो आनी तेंची दाढी जळपाक लागली आनी ते भियाले. आनी इतलेंच न्हू तेंच्या तोंडांसून आपोआप देवाचें नांव येवपाक लागलें. इतले जाण हरे कृष्ण म्हणटा ते आपले सैनीक सरी हरे कृष्ण म्हणपाक लागले. आनी जेन्ना ते परत येयले संदेश दिवपाक हांवें विचारलें थंय कितें आसा ते हरे कृष्ण आसा म्हणल्यार कोण येता थंयसर हरे कृष्ण येता. ते थोड्या वेळा खातीर विसारले कितें सांगपाक जाय हरे. तर असो प्रभाव जालो म्हणटा. मागीर तेंच्यांनी सांगलें थंय निमाय येता आनी तो व्हडले इतले लोकांक घेवन येता म्हटल्यार इतली शक्ती संकिर्तनाची आसली की तेंच्या तोंडांसून सरिया तेंची देवाची नांवां येवपाक लागली. तर निमाय पंडीत इतलो खूश जाता आयकून. तो सांगता तुमी एक काम करा तूं म्हाका वचन दी की ह्या फुडें केन्नाच आमच्या भक्तांक संकिर्तन कोण करता रस्त्याचेर तांकां त्रास करचो ना. आनी काजी त्या जाग्याचेर वचन दिता की आपुणूच न्हू आपले जितले वंशज येतले आपले भुरगे नातू जे कितें फुडले पिढी येतली आपली ती केन्नाच तुमच्या संकिर्तनाक हरे कृष्ण महामंत्र जर रस्त्यार चल्ला तांकां कांयच करचें ना. आनी आजून मेरेन ती प्रथा आसा. बंगालाक व्हडले व्हडले दंगे जावं कितें जावं पूण संकिर्तन कोण करता ताका कोण हात लायना. जे देवाचें नांव करीत कोण वयता ताका हात लायना. आजून मेरेन ती प्रथा पालन करता. संकिर्तन करता आसतना तांकां हात लायना. ते कान म्हणजे काजीचे जितले पार्षद आसा आनी थंयसर चांद काजीची जागो सरी आहा ज्या जाग्यार ताचें घर आसलें आनी थंयसर पयशे जाल्यार आजून सरी वयची 2 झाडां आसा. तर तेचे एक आसा निमाचें झाड म्हणजे नीम आनी दुसरें आसा ते चाफो. तर काजीचे नांव काजी आशिल्लें म्हटल्यार ताका घरा कडेन प्रेमान चंपा म्हणटाले आनी तो चंपा झाड आसा तेजें म्हणजे चाफ्याचें झाड आसा ते काजी दर्शयता. दुसरें झाड आसा तो म्हणजे निमाय म्हणजे नीम म्हणजे चैतन्य महाप्रभू निमायचें झाड आसा थंयसर. आनी ते दोगूय एकामेकाक अशें म्हणजे कळना खंयसून पानां येयल्या कोणाची खांची खंय गेल्या एकामेकाक घट धरून आसा. तर हांगा काजी आसा आनी चैतन्य महाप्रभू दोगूय आलिंगन करून आसा. ते आजून मेरेन सजा वयची ती 2 झाडां तुमकां पळोवंक मेळटली. ती लागींच आसा इस्कॉन टेम्पलाच्या लागींच आसा थंयसर. तर ही लिला जाता. तर दुसरें जर तुमकां याद आसतलें काल चैतन्य महाप्रभूची हांवें एक लिला सांगलेली. तो एक भक्त आसलो श्रीधर म्हणून. श्रीधर कोलावेज तो केळी विकतालो मागीर तो केळ्याची फुलां विकतालो केळ्याचे सगळे भाग विकतालो. तर तेणी सांगलेलें की चैतन्य महाप्रभू म्हणटालो तूं व्हडलो चोर आसा तूं दाखयता आपूण बरो भक्त म्हणून म्हटल्यार फाटल्यान तुजी व्हडली संपत्ती आसा. आनी हांवें म्हटलेलें ती संपत्ती कितें तो चैतन्य महाप्रभू दाखयतलो म्हणून तो आयज दाखयता. जेन्ना काजीचें कीर्तन जालें आनी काजीन वचन दिलें की म्हाजे पार्षद आसा म्हाजे वंश आसा तुमच्या कीर्तनाक केन्नाच हात लावचो ना. तर हांगर निमाय पंडीत जर काजीच्या घरासून परत श्रीवास ठाकुराच्या घरा वयतलो जाल्यार स्ट्रेट वचोंक जाय. म्हणल्यार निमाय मातसो असो टर्न मारून खास करून श्रीधर कोलावेचाचो जी स्तुती आसा सॉरी तो कोण आसा तो दाखोवपाक सगळ्या जगांक टर्न मारता आनी तेच्या घरा कडेन वयता. आनी श्रीधर मातसो गरीब ब्राह्मण थंय आसता. त्यान काल सांगलेलें तेचें घर इतलें बुरोक आसलें घरान की पावस म्हूण ऊन म्हूण सगळे तेच्या घरान पडटाले. कपड्याक इतले बुरोक आसले काय खावपाक सुद्दां काय आसनासलें. आनी लोकांक दिसतालें की हो देवाचें नांव व्हडल्यान कित्याक घेता कित्याक ताका भूक लागली आसतली. केन्ना केन्ना भुकेन लोक व्हडल्या व्हडल्यान आड्डो मारता. तर ताका भूक लागल्यान लोक तेचे कडेन चपाती बी अशी सोडून मारताले की खा एकदां आनी वोगी राव म्हणून. म्हटल्यार तो व्हडल्यान देवाचीं नांवां करतालो. भक्तिविनोद ठाकूर म्हणटा जर देवाचें नांव व्हडल्यान करीत जाल्यार आमचें मन स्थिर उरता. जर कोणाचें मन विचलीत जाता हांगा थंय वयता व्हडल्यान नांव करपाक जाय तेन्ना मन स्थिर उरता. तर तसो श्रीधर व्हडल्यान नांव करतालो. आनी तेचे कडेन एक तांब्याचो एक मेटलाचो हें आशिल्लो तेचे कडेन तांबयो आशिल्लो.
आणि चैतन्य महाप्रभू कीर्तन करीत करीत येता आणि ते तांबो असलो की श्रीधर सगळ्याक वापरतालो. त्या तांब्यान तो उदीक पियातालो, त्या तांब्यान तो टॉयलेटीक गेलो थंय व्हरतालो, त्या तांब्यान तो न्हातालो. तेचे कडेन आनी काय हे नासलेत, एकूच तांबयो असलो बाबड्या कडेन, इतलो गरीब असलो तो. म्हटल्यार तेचे कडेन जे रत्न असली, संपत्ती कितें असली ती चैतन्य महाप्रभू दाखोवंक सोदतालो आनी तो त्या खातीर येयल्लो. आनी चैतन्य महाप्रभू कीर्तन करीत करीत येता आनी पळयता की थंय तांबयो आसा आनी तांब्यांतले उदीक काडटा आनी पियात रावता. आनी श्रीधर म्हणटा, अरे कितें करताय तुका म्हणटा, तूं हे तांब्यांतले उदीक पिवं नाका, आपूण हे तांबयो सगळ्याक वापरता, आपलो हे उद्वंश जातलो म्हणटा तूं जर ते तांब्यांतले उदीक पियात जाल्यार. आनी निमाय पंडीत तेन्ना सगळ्या भक्तांक आनी आख्ख्या जगाक सांगता की हेचे कडेन जी कृष्ण भक्ती आसा ती कोणाक कडेन ना. तो भितरल्यान कृष्णाची इतली सेवा करता, आपले अर्दे जे कितें थोडे पयशे गावता तो कृष्णाची व्हडली महान भक्त गंगा देवीची पुजेन लायता आनी सततम तो देवाचें नांव करीत आसता. तेची तो स्तुती करपा खातीर ते तांब्याचें उदीक पियेता. कित्याक भक्ताचे जे उदीक वापरताले कितें वापरता ते सदांच दिव्य आसता. तर हांगर तो श्रीधर जे आसा कोलावेच आसा तेची स्तुती करता आनी मागीर ते परत कीर्तन करीत करीत आपल्या घरा वयता. आनी तशें सांगलें श्रीवास आंगणान खुबश्यो लिला जाताल्यो, अश्यो अद्भुत लिला जाताले. थंयसर अशें म्हणटा कितें ना कितें चालूच आसतालें. तर एक दीस कीर्तन करीत करीत जेन्ना चांद काजीची लिला सुरू जाली तेन्नासून जे कीर्तन असले भायर सगळे चालू जावपाक लागले. आनी निमाय पंडीत जशें आमी काल पयर सांगलेलें हांवें तुमकां की व्हडलो पंडीत आशिल्लो आनी तेचे शिश्य आशिल्ले आनी तो ग्रॅमर नाल्यार व्याकरण शिकयतालो. म्हटल्यार आतां जेन्ना गायासून येयल्ल्याक तो व्याकरण शिकयता आसतना सगळ्याक कृष्णच लायतालो. तर एक दीस जाता कितें की तो कृष्णाचे व्याकरण ग्रॅमर शिकोवपाक सुरू करता आनी सगळे कृष्णाचेच सांगता की म्हणजे हे अशुतोष नाल्यार म्हणजे कृष्णाक तुलनेक सगळी कृष्णाचे उदाहरण दिवन सगळे शिकोवपाचे कृष्णात. आनी तो भान आसना की 6 वरां तो क्लास दिता म्हळ्यार सगळे सांगता कृष्ण सार म्हणटा, कृष्ण सगळ्यांचो मूळ. तर सगळ्यांचो जे ग्रॅमर आसा त्याचो मूळ कोणा कृष्ण. तर ते भुरगे आसता ते चित्ता आपल्या गुरूक जाले तरी कितें काय म्हणटा, हो गया वचोन आसा येयला म्हटल्यार म्हाका दिसता हो गेलो म्हणून. आमी म्हणटा गया से गया म्हणजे हेची कामानसून गेलो म्हणून. म्हटल्यार प्रत्येक वस्तू तो शिकयतालो भुरग्यांक, तो सारकें शिकयतालो म्हटल्यार सगळे कृष्णाक जोडून. अजून सरिया ते जर कोणाक ग्रॅमर शिकपाक जाय, शिला जीव गोस्वामी जे व्हडले अनुयायी आसा चैतन्य महाप्रभूचे, तेणीन कृष्णाचे रामाची नांवां घेवन कशें ग्रॅमर शिकोवंक जाय ते तेणी शिकयल्लें आसा. तर कोणाक शिकपाक जाय ते तरेन कृष्णाची नांवां घेवन सरिया संस्कृत शिकपाक जाय ते आहा उपलब्ध आसा. तर अशें एक दीस चैतन्य महाप्रभू बरो ना जाता आनी कीर्तन करीत करीत आनी त्यांनी सांगलेलें आसता की वैष्णवाचे म्हणजे जे भक्ताची हांगासर आमी पळयलें की जेन्ना गया सरे गेल्लो तेन्ना ताका फिवर जाल्लो आसता आनी तेन्ना सरे तेणी याचना केल्ली की आपणाक वैष्णवाचे चरण पांय धुल्लेले उदीक दिया म्हणून. सो हांगासर परत येता सर तेन्ना तशेंच जाता की आपतो मागीर ताका भक्तांचे चरण धुल्लेले उदीक पियेता सारको जाता. तेचे फुडें आनी एक लिला, एक सुंदर लिला आसा. श्रीवास ठाकूर आमी म्हणटाले की लिला चालूच आसता. थंयसर एक लिला आसा ती कीर्तन सादारणपणे ते दिसाचे करताले आनी मागीर तांकां दिसलें की आमी रातचे फक्त न्हिदता. तर रातचे 9-10 मेरेन ते कीर्तन सोंपयताले. पूण तांकां दिसपाक लागलें रातचे म्हणजे कितें 12 ते सकाळचे 4 मेरेन तेन्ना न्हिदता आमी, ते न्हिदपाचें ना, कीर्तन करपाचें म्हणून. तर आमी चिंतीत हे चैतन्य महाप्रभू तेचे पार्षद जेन्ना कीर्तन करताले ते न्हिदत नासले. कित्याक दिसभर ते कीर्तन करताले, रातचे सरी रातभर सकाळ जायसर फांतोडे मेरेन कीर्तन करताले आनी परत मंगल आरती बीन करून परत कीर्तन चालू आसतालें. तर कोण चिंतू शकता बाबडे न्हिदताले केन्ना, बाकीचे कार्य केन्ना करताले की तेंचे फूल आख्खो शेड्यूल कीर्तन कथा अशेंच आसताले. तर एक दीस अशी कथा कीर्तन चल्ले श्रीवास आंगणान, ती 21 वरां चल्ले. तर संस्कृतान पयशी जाल्यार आमचे हिंदू धर्मा प्रमाणे आमी प्रत्येक दीस आसा ताका 24 वरां आसता ताका 8 प्रहर आसता. प्रहर म्हणजे 3 वरां, म्हणजे 8 आनी 3 करीत जाल्यार 24 वरां जाता. तर हे जे आहा 7 प्रहर, 7 म्हणजे 7 प्रहर चल्ले. 21 वरां मेरेन चैतन्य महाप्रभू ती लिलेन आशिल्लो. तर आम तौरान सादारणपणे चैतन्य महाप्रभू आपूण देव आसा म्हणून अशें केन्ना दाखयनासलो. म्हटल्यार थोडे खूब कमी जाग्याचे चैतन्य महाप्रभू दाखोवन दिलं की आपूण स्वता देव आसा म्हणून. आनी ही जी लिला आसा तितून चैतन्य महाप्रभू दाखोवन दिलं की आपूण देव म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू थंयसर हे आसताले गद्दी, व्यास गद्दी आसली, तेचेर बसलो. तर तांणी म्हणपाक लागलो
देवाच्या विष्णूच्या स्वरूपान येयलो आनी सगळे भक्त ते कळ्ळे की चैतन्य महाप्रभूचो भाव कितें आसा आनी सगळे गंगाचे जल घेवन येवपाक लागले, उदीक घेवन येवपाक लागले आनी चैतन्य महाप्रभूचेर घालपाक लागले आनी चैतन्य महाप्रभूचो अभिषेक करपाक लागले आनी थंयसर खूब जाण आसा खूब जल हाडटाले. तर चैतन्य महाप्रभू प्रत्येक भक्ता कडेन आस्वादन करपाक लागले, म्हणजे उलोवपाक लागले हो भक्त अशें आसा. तेणी पयलीं हरिदासाक आफोवन हाडलो आनी तेणी सांगलें की तूं देवाचे इतली प्रेम करता की सद्दां तूं 192 रावंड करता, म्हणजे 3 लाख नांव घेता देवाचे म्हणून. आनी तेणी सांगलें तुका याद आसा काय म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू सांगपाक लागलो कितें कितें तेच्या जिवनान घटना घडलेली आनी केन्ना आपूण तुका खऱ्या रुपान पावल्लो. तर एक घटना हरिदास ठाकुराच्या जिवनान जाल्ली. काल हांवें संक्षिप्त रुपान सांगलेलें, काल न्हू सॉरी पारशाच्या लेक्चरान एकदां म्हटलेलें हांवें तें. तर हरिदास ठाकुरा एकदां 22 मार्केटान मारलेलो, चापकांनी मारलेलो, कित्याक तो देवाच्या नांवाचो प्रचार करता. कोणी तरी वचून तेची कंप्लेन केली. थंयसर मुगल राजा आशिल्ले आनी तेणी खान जे काय आसता थंयसर राजा आसले, तेणी ताका चापकांनी मारपाक सांगलेले 22 मार्केटान. पूण कितें जालें कितें, ज्या ज्या मार्केटान ताका मारताले हरिदास ठाकूर आपल्या देवाच्या नांवान मग्न आशिल्लो आनी जितले कोण मारताले ताका कांयच लागनासलें. एका मार्केटान मारलो ताका कांयच लागनासलें आनी मागीर 2 मार्केट जाले तरी हरिदास ठाकुराक कांयच जायनासलें. करता करता 21 मार्केट जाले आनी तरी ताका कांयच जायनासलें. पूण जेन्ना 22व्या मार्केटान जेन्ना ताका हेलो मारपाक, ते 2 सिपाही आशिल्ले हेचे मुगलाचे, ते मारपाक आसले. तेंच्यांनी म्हटलें जर तूं मार खारिना, तूं मरना जाल्यार हो आहा तो आपणाक मारतले म्हणून. तर तेन्ना हरिदास ठाकुरान कितें केलें, एक दिव्य लिला करता तो. तेणी आपले स्व इच्छेनी मृत्यू म्हणजे आपूण मेला अशें दाखयलें, म्हणजे आपले प्राण तेणी आडोवन थेयले आनी सगळ्या लोकांक दिसलें हरिदास ठाकूर मेलो म्हणून. तेची स्वास चलना नासली, तेची हृदय बंद जालें, सगळें बंद, चेतनाच नासली हेची. आनी तेंच्यांनी मेला तें पळोवन ताका गंगान व्हरोन उडयतात. ते कित्याक गंगान उडयताले की मुस्लीम धर्मा प्रमाणे तांकां जमनीन पुरता आनी हिंदू धर्मा प्रमाणे ताका जळयता. म्हटल्यार ते सगळे मुस्लीम आसले ते म्हणपाक लागले हो देवाचे हिंदू देवाचें नांव घेता, हेका आमच्या धर्मान प्रमाणे ताका हें जावचें न्हय, हेची क्रिया करया नाका, ताका पुरया नाका, कित्याक नाका म्हणून. आनी हिंदूचे थोडे चिंतपाक लागले की हो मुस्लीम आसा आनी देवाचें नांव घेता, हेका कशें जळोवंक शकता, हेका जळोवं नाका. तर त्या खातीर ताका गंगान व्हरोन उडयलो की नुस्तीं खातली जाल्यार कुसतलो आनी थंय मरतलो, मागीर नुस्तीं खावं शकता म्हणून. तर तेन्ना ताका जेन्ना गंगान व्हरोन उडयता, तो गंगान उडयता तेन्ना व्हांवत वयता फुडें आनी जेन्ना व्हांवून वयता तेन्ना मदींच तो उठ्ठा आनी गंगेच्या उदकांसून चलत येता आनी परत गांवांत येता. आनी सगळे लोक जे चिंत्ताले हरिदास ठाकूर मेला, ते पळयता की हरिदास ठाकूर हो पळय चलून वयता. तांकां कळटा हो दिव्य मनीस आनी जो राजा आसलो ताका आपली चूक कळटा की तो म्हणटा धांवून येता, ताच्या पांयां धरता, म्हाजी चूक जाली म्हणटा, आपणें तुका पयलीं जर मारलो म्हणटा आनी मारलोच न्हू, तुका आपणें उदकान सरिया उडयलो, गंगेन उडयलो म्हणून. आनी तो ताची माफी मागता. तर हे जे 22 मार्केट सगळी याद करून दिता कोण, चैतन्य महाप्रभू ताका. तेन्ना तुका चापकांनी मारलो, तुका याद आसा आपणाक इतलें वायट दिसलें, आपूण सुदर्शन चक्र घेवन तांकां मारपाक तयार आसलो म्हणटा. म्हटल्यार तूं प्रार्थना करतालो तांकां मारूं नाका म्हणून, तो सुदर्शन कितें करतलो बाबडो. जर भक्त प्रार्थना करीत आपूण मारूं नाका ताका, तर सुदर्शन सगळें कांय करूं शकना. तर ते म्हणटा म्हटल्यार तेन्ना आपणें कितें केलें, आपूण स्वता तुज्या फाटीचेर वेंग मारून रावलो, म्हणजे आपली कात आसा ती तुज्या फाटीचेर घातली आनी जितले चाबूक तुजेर मारलेले ते सगळे चाबूक कोणी घेतले, आपणेन घेतले म्हणटा. तर सगळे चाबूक मारलेले हरशी हरिदासाक, म्हणजे ताका काय लागनासलो, कित्याक चैतन्य महाप्रभू सगळे घेतलेले. आनी चैतन्य महाप्रभू ताका फाट दाखयता, पळय म्हणटा चाबकाचे मार्क म्हाजेर आसा ते कोणी, कित्याक आपणेन तुजे सगळे चाबूक आहा ते आपणेन घेतलेले. तर ही लिला जाता. फुडें आनी एक भक्त श्रीवास म्हणून आसा भक्त, ताका आफोवन हाडटा. श्रीवास म्हणटा तुका याद आसा काय म्हणटा. तर एक दीस जाल्लेलें कितें, कित्याक ते किर्तन खूब करताले, तेंची कंप्लेन ते राजा कडेन पावले, मुस्लीम राजा कडेन. आनी मुस्लीम राजान थंय सैनीक धाडलेले सगळ्यांक मारपा खातीर. तर इतली सारकी सिरियस सिट्युएशन जाल्लेलें आमी म्हणूं शकता. तर सगळे जेन्ना श्रीवास ठाकुराक कळ्ळें की मारपाक येता मुस्लीम, तर तेन्ना ते दुसरे म्हणजे नदी पार, गंगा पार वचोंक सोदताले. आनी थंय पळयता की थंयसर कोण गंगाचेर बोट आसली, बोटीचेर नावीक नासलो, म्हणजे चलोवपी नांववालो नासलोच. तर थंय पळयता बोट ना, थंय नावीक ना, कांयच ना. तो भियाता कितें जातलें, आनी ते सगळे परिवाराक आपले मारतले म्हणून, आपल्या भुरग्यांक मारतले, आपल्या भावांक मारतले. तर करया कितें काय म्हणून. तेन्ना खंयच्यान तरी एक दादलो धांवून येता, सांगता आपूण नावीक म्हणून आनी म्हाजी नांव आसा म्हणटा, तूं तेचेर बस, आपूण तुका पार करता म्हणटा. आनी श्रीवास ठाकूर येता, धांवून येता आनी तेच्या नावीर बसता, तेच्या बोटीचेर बसता आनी ताका गंगा पार करता. आनी ते सैनीक जे येता मुसलमानाचे, ते श्रीवास आनी तेच्या परिवाराक कांय करूंक पावना, तांकां श्रीवास मेळच ना.
तो निमाय पंडीत सांगता तुका याद आसा तेन्ना तुका नावीक मेळ्ळो, तूं सोदतालो, एकूय नांव वालो नासलो, कोणूच नासलो. तो नावीक कोण तो खबर आसा, तो नावीक हांव आसलो. जेन्ना हांवें पयलीं तुका मारपाक येता हांव स्वता थंय प्रकट जाला, हांव म्हाजी स्वताची नांव घेवन येयलो आनी तुका थंय हांगांतल्यान पलतडी व्हरून तुका वाचयलो म्हणून. तर आमकां हांगा समजूंक जाय चैतन्य महाप्रभू सरिया आमच्या जिवनांत सरिया जेन्ना देव आसता अशे प्रसंग आमच्या जिवनांत येता जेन्ना देव स्वता साक्षात कोणाच्या रुपान येता आनी आमकां पावता, आमकां वाचयता. तर हांगासर सगळे निमाय पंडीत तुमकां याद करून दितालो केन्ना केन्ना आपूण तुका पावला म्हणून. अशी खूब लिला चालू आशिल्ली. सगळे प्रत्येक भक्ताक तो आपयतालो आनी तेचे तुज्या आयुश्यांत कितें जाल्लेलें तें सांगतालो. अद्वैत आचार्य आफोवन हाडटा आनी सांगता तुका याद आसा तूं भगवद्गीता वाचतालो सदांच आनी तुका भगवद्गीता सगळी समजताली, म्हटल्यार एक श्लोक भगवद्गीतांचो आसलो तुका कळत नासलो. आनी अद्वैत आचार्यान प्रण घेतलेलो तो. तर कोणाक वाचपाक जाय अद्वैत आचार्य वाची वाचपाक जाय. तो वाचतालो श्लोक आनी ताका अर्थ कळनासलो जाल्यार तो उपास करतालो. जर अशें जालें की आमकां आजीवन उपास करचो पडटा की खूब कितें आमी वाचता आमकां कळत ना. तो अद्वैत आचार्य भगवद्गीता एक श्लोक वाचता ताका कळना, तो कितें म्हणटा आयज आपूण उपास करतलो आनी उपास चालूच आसलो, रात जाता दुसरो दीस जाता तरी ताका श्लोकाचो अर्थ कळना. तेन्ना साक्षात त्याच्या हृदयान तो श्लोकाचो अर्थ कृष्णाक हाडटा. आनी निमाय पंडीत म्हणटा तुका याद आसा एक श्लोक अर्थ कळनासलो तुका, आपूण स्वता तुज्या काळजांसून तुका त्या श्लोकाचो अर्थ अनुभव करून दिलो. अशें सगळ्या भक्तांक आफोवन हाडटालो आनी सांगतालो कसो आपूण तुज्या आयुश्यांत मदत केली म्हणून. कित्याक हांगा चैतन्य महाप्रभू साद्या भक्ताच्या रुपान नासलो, तो देवाच्या रुपान आसलो आनी तो सांगतालो देवाच्या रुपान आपणें तुका कसो पावलो काय म्हणून. तर सदां सांगता ही महाप्रकाश लिला 21 वरां आसा. तर ही लिला सोंपोवपाक अर्दे वरान जावची ना, ही फक्त 3 जाल्यार अशी सगळ्या प्रत्येक भक्ताक आफोवन हाडून ताका हे सांगतालो. म्हाका दिसता फुडल्या भक्तांची लिला जी आसा एक 3 मिनटां उरल्या. तर हांव एक एसेन्सान बारीक आनी एक भक्त आशिल्लो अशें म्हणटा जेन्ना सगळ्या भक्तांक आफोवन हाडून तांकां सांगतालो चैतन्य महाप्रभू, तर पळयता की एक भक्त थंय आसलो चैतन्य महाप्रभू ताका आफोवन हाडिनासलो आनी ताचें नांव आसलें मुकुंद. तर सगळे जेन्ना पळयता की सगळ्यांक चैतन्य महाप्रभू सांगता की कोण, आनी जशें हनुमान आशिल्लो म्हणजे एक भक्त आशिल्लो मुरारी गुप्ता म्हणून, मुरारी गुप्ता कसो पावलो तो सांगता आनी तेचे कोण तो सांगता सर तो हनुमान आसता, तेचे रिवील करून दिता. तशी खूब लिला चालू आसले. तर हेका जेन्ना मुकुंदाक आफयना बाकीचे भक्त टेन्शन येता, बाकीचे भक्त चिंतूंक लागता अरे चैतन्य महाप्रभू सगळ्यांक कृपा दिता म्हटल्यार मुकुंद थंय आसा आनी मुकुंद कोणच्याक रावन थंय रडटा की आपणाक चैतन्य महाप्रभू कित्याक आफयनाका म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना भक्त सांगता श्रीवास ठाकूर वचून सांगता की मुकुंद थंय आसा ताका तुमी कित्याक आफयना, चैतन्य महाप्रभू रागार जाता. तो मुकुंद ताका भायर उडय म्हणटा, ताका आपूण केन्ना घेवचोच ना आनी ताका आफोवन हाडचोच ना. कित्याक भक्तांच्या संघान तो बरो भक्त खो दाखयता म्हटल्यार भायर वयता आनी म्हाजेर तो तलवारी मारता म्हणटा. तो भायर वयता आनी असत लोकांचो संघ करता आनी म्हाजेर तलवार गदा मारलेले समान अशें कार्य करता. तर ताका आपूण केन्ना आफोवचोच ना हांगासर म्हणटा. तर मुकुंद कितें आसता खूब सादो आसता. मुकुंद खरे प्रमाणे तो मायावाद बीन आयकूंक सोदिनासलो, म्हटल्यार तेचे कडेन लोक जेन्ना कोण कितें उलोवपाक येतालो ताका ना म्हणपाक कठीण जातालें. तर लोकांचे तो आयकतालो, लोक कितें सांगता ते मायावादी येयले लोक दुसरी फिलॉसॉफी सांगता तो आयकतालो. ते चैतन्य महाप्रभू आवडनासले की हो अशें आयकता म्हणून, कित्याक मुकुंद भितरल्यान ना म्हणपाक खूब मुश्कील जाता. ते खातीर तो म्हणटा की मायावाद म्हणजे कितें देवाक स्वरूप ना म्हणटा, ते गदा मारलेले तलवार मारलेल्या भाशेन देवाच्या रुपाचेर. ते खातीर तो म्हणटा मुकुंद भक्त म्हणून दाखयता म्हटल्यार व्हडलो भायर वयता आनी म्हाजेर तलवार मारता गदा मारता म्हणटा. तेन्ना भक्त विचारता की मुकुंद विचारता आतां आपलें कितें जातलें जर आपल्याक निमाय घेयना, चैतन्य महाप्रभू आपणाक स्विकार करिना जाल्यार आपूण कितें करतलो. तो भक्त विचारता ते कितें केन्नाच घेवचो ना तुका म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू सांगता ना केन्ना घेवचो ना न्हू, 10 लाख जन्मा उपरांत ताका आपूण घेतलो म्हणटा. आतां आमकां कोणी सांगलें आमी कार्यक्रमाक वयता कथा करपाक, समजा आमी प्रोग्रामाक वयता, ते प्रोग्रामाक केन्ना येवं नाका म्हणून सांगलें आनी आमी विचारता केन्ना येवचें, 10 लाख जन्मा उपरांत येवचें म्हणून. कोण परत येतलो, आमी म्हणटा महाराज झक तुमचो प्रोग्राम आनी तुमची कथा नाका आनी तुमचें किर्तनूय नाका म्हणटले. पूण जेन्ना मुकुंद आयकता की 10 लाख जन्मा उपरांत आमकां परत चैतन्य महाप्रभू आपल्या संघान घेतलो, मुकुंद उडक्यो मारून मारून नाचपाक लागता, जय जय म्हणटा. चैतन्य महाप्रभू आपणाक घेतलो, आपणाक परत घेतलो म्हणटा. आनी चैतन्य महाप्रभू पळयता की मुकुंद कितलो ग्रेटफूल आसा, कितलो कृतज्ञ आसा की 10 लाख जन्म तरी सांगले तरी तो कृतज्ञ आसा. ताका कळ्ळें की परत संघान येवप म्हणून कितें. चैतन्य महाप्रभू सांगता चल वचा आनी मुकुंदाक आफया, आतांच ताका कृपा दिता म्हणटा. आनी भक्त वयता आनी मुकुंदाक आफयता, यो यो मुकुंद यो यो तुका चैतन्य महाप्रभू आफयता. पूण मुकुंद विसारलेलो सगळे, तो इतलो खूश जालो की व्हडल्या व्हडल्या उडक्यो मारून नाचतालो
आनी चैतन्य महाप्रभू आपयता तो आवाज सगळे येवंक ना ताका. भक्त सांगताले ताका यो यो म्हणून तो आवाज येयनालो ताका. तर भक्तांनी कितें केलो, ताका धरलो, उखलूनच हाडलो आनी उखलून हाडलो आनी चैतन्य महाप्रभूच्या फुडल्यान ठेयलो. सांगपाचो उद्देश की जेन्ना आमी कृतज्ञ आसा, आमकां जे भक्तीन प्राप्त जाता, आमी ग्रेटफूल, आमी थँक्यू म्हणटा आनी देवाक धन्यवाद दिता, तेन्ना देव आनीक कृपा दिता. आनी एक लास्ट चैतन्य महाप्रभूची आई सरी आसा तुमी पयशी, जेन्ना तांकां साक्षात विश्वरूप म्हणजे बलराम अवतार येता आनी चैतन्य महाप्रभू सरी विश्वंभर रुपान तांकां जन्माक येता आनी तेंची 8 भुरगीं 8 चेडवां मेल्लेलीं आसता. आनी त्या खातीर जेन्ना ती देवाची भक्ती ती कमी करिना, देवाची भक्ती वाडयता. त्या खातीर जेन्ना आमची भक्तीन आमी कितें करपाक जाय, जाता इतले भक्ती सदांच वाडोवपाक जाय, कमी करपाक जायना. आमी सदांच सांगता, जर कोण 1 माळा करता एका जाल्यार 2 माळा करता, दोनांसूय एकाचेर केन्ना येवं नाका. 4 करता दोनार येवं नाका, 16 करता जाल्यार 8 येवं नाका, तेचे वयर वचूं शकता. त्या खातीर स्तर आसा तो सदांच भक्तीचो वाडोवपाचो आमी. तर हांगासर मुकुंद दाखयता की आमी जेन्ना ग्रेटफूल आसता आनी आमी कृतज्ञ आसता, धन्यवाद व्यक्त करता, तर देवाची कृपा आमकां चड मेळटली. अशें खुबशे भक्तांची महाप्रकाश लिला आसा, 21 वरांची लिला आसा ती व्हडली. तर टायम जाल्लो आसा, कित्याक टायमाच्या भायर चडूय आमी या नाका. तर शिला प्रभुपाद की जय.